गोंयांत ओला स्कूटरी वयल्यान फाटल्या दिसांनी बरोच वाद निर्माण जाल्लो। त्या उपरांत लोकांनी गोंयांत ओला स्कूटरीच्या खरेददारीचेर तात्पुरती बंदी हाडिल्ली। मात आतां ओला स्कूटरी संबंधात एक नवी माहिती मुखार आयल्या। मडगांवच्या प्रितेश चंद्रकांत घाडी ह्या गिरायकान ओला इलेक्ट्रिक टेक्नॉलॉजीज प्रायव्हेट लिमिटेड ह्या कंपनी आड गिरायक आयोगा कडेन कागाळ केली। ह्या प्रकरणात आयोगान भावेश अगरवालाक 4 फेब्रुवारी 2026 दिसा व्यक्तिगत रितीन हाजीर रावपाची नोटीस जारी केली, पूण 31 जानेवारीक जाल्ले सुनावणेक तो हाजीर नाशिल्लो। हे गैरहजेरीची गंभीरतायेन दखल घेवन आयोगाचे अध्यक्ष संजय एम चोडणकार हो वॉरंट बेंगळुरांतल्यान कोरमंगला पुलीस स्टेशनांतल्यान जारी करतलो आनी संबंधीत रक्कमेची जामीन आनी त्याच रक्कमेची जमानत सादर केल्ल्या उपरांतूच ताका तात्पुरती सुटका मेळटली। तशेंच 23 फेब्रुवारीक सकाळी 10:30 वरांचेर दक्षिण गोंय गिरायक आयोगा मुखार हाजीर रावपाची गरज आसा। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।